Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Pedne मतदारसंघांसून advocate बाब जितेन गांवकर ताका जो पार्टीन प्रवेश दिल्लो आहा आनी पार्टीन प्रवेशूच न्हू तर ताका फुडलो आमदार करपाचो निर्धार म्हाका दिसता गोवा फॉरवर्ड पक्ष हो असो एकूच गोंयान पक्ष आहा जो 14 म्हयने पयलीं इलेक्शनाक आसतना कॅन्डिडेट म्हणून घेता आनी ताका डिक्लेरूय करता हो आमचो कॅन्डिडेट म्हणून. 25 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आमी ऑलरेडी कॅन्डिडेट थरयल्ले आहा म्हटल्यार जाता. 25 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आमी थरयल्ले आहा आनी हेंच न्हू की आमी 25 मेरेन रावतले, येणाऱ्या काळान जर तशी गरज पडली जाल्यार आमी फुडें वयतले. हांव आयच्यान जाहीरपणान सांगूंक सोदतां की GMR हे आमचे मॅग्निफाईंग ग्लासाचे अंडर येतले. आतां आमी GMR आनी जे कितें कोण हफ्ते घेता आनी जे गव्हर्मेंट ऑफिसर हे हफ्ते कलेक्ट करपा खातीर आदार करतात आमदाराक, हांकां वॉर्न करता, हांकां हांची पावती हांकां मेळटलीच की फक्त वोकल फॉर लोकल म्हणून ट्वीट करूं नाकात, hashtag practice vocal for local. Goa Forward Party in letter and in spirit intends to practice vocal for local. आमी बाब जितेंद्र गांवकाराक आमी कॅन्डिडेट म्हणून पेडण्या फुडें काडला. म्हणल्यार गोंयांत जर लोकांक कोळसो नाका म्हणून गोंयकार अवेरनेस क्रिएट करूंक सोदता, जें अवेरनेस काब्राल एग्री जाता की आपूण इतलो मेरेन कोळसो आसूंक जाय, ताजे वयर आसल्यार आमचो आमचे पुलमांव वतले म्हणून तोय म्हणटा. ते अवेरनेस जावपाक सरकार आडायता कित्याक? लावड स्पिकराक येदी व्हडली कितें परवानगी जाय पडटा. आमी हथरस रेप केसी खातीर फातोर्डाच मतदारसंघान एक सायलंट मोर्चा, कॅन्डल लायट मोर्चा केल्लो, थंय बी तशेंच की तुका स्पिकर लावड स्पिकराक परमिशन ना म्हणून. अरे कित्याक लावड स्पिकर परमिशन? एकच म्हजें ध्येय आसा की जे पेडणेकारां खातीर, स्वाभिमाना खातीर जे जशें म्हटलें सरान की जंगल राज चल्लेलें आसा, स्वता अनुभव हांवें घेतलेलो आसा हेजो, हे खंय तरी नश्ट जावचें, नायनाट जावचो, हेच्या खातीर हांव प्रयत्नशील आसतलो, कटिबद्ध आसतलो आनी जे पेडण्याच्या भवितव्या खातीर जे जे कितें आसा त्या सगळ्या गोश्टींक म्हाज्या पेडणेकार भावांक, स्वाभिमानी पेडणेकारा बरोबर हांव वयतलो, तांकां घेवन वयतलो, तांच्या बरोबर काम करून पेडणे येणाऱ्या विधानसभेन ह्यो पेडणेकारांचो झेंडो आमी फुलयतले. इतकें सांगून देव बरें करूं.